रामा काणकोणकर हांकां डिस्चार्ज दिलो आणि डिस्चार्ज दिल्यानंतर तांच्यांनी एक वक्तव्य केले की दोन नावां, एक आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचे टुरिझम मंत्री रोहन बाब खंवटे यांचे नाव तांच्यांनी घेतले. आता क्रमावर जर पळयलो आसत जाल्यार त्या हातून लोकांनी कितले सिरियस घेतले हांव म्हाका खबर ना, पण बऱ्याचदा जर आमी पळयलें की ज्या वेळाचेर तेंचो अटॅक जाल्लो 18 तारखेर तेन्ना तेंच्यांनी जो स्टेटमेंट केल्लो त्या वेळाचेर तांच्यांनी वेगळो स्टेटमेंट, म्हणजे त्या वेळाचेर तांच्यांनी कोर्टाक आनी ताका कांय रिस्पेक्ट ना वगैरे वगैरे उलयल्ले. आनी एकूण क्रमावर जर पळयलो आसत जाल्यार 18 तारीख जो इन्सिडंट जालो आनी त्यानंतर जेन्ना सोयरू सन ऑफ मोलुवेळी हांच्यांनी कंप्लेंट फायल केली आनी कंप्लेंट फायल करतकच इमिडिएटली तेचेर एक्शन घेवप जी आसा होम मिनिस्ट्री पुलिसेच्या वतीन ही सुरवात जाली आनी पणजी पुलीस स्टेशनाचेर ते केस रजिस्टरूय केली गेली. 18 तारखेर तांचे सीसीटीव्हीच्या माध्यमांतल्यान जे एक्यूज कोण ते सस्पेक्टीड आसात जे आयडेंटिफाय जाले तांकां पुलिसान अरेस्टूय केली आनी ही अरेस्ट करतकच बरेच वेगवेगळे तांच्यांनी जे जे कितें सांगिल्लें ते अरेस्ट करपाचें काम सुरू जालें आनी फ्रीलान्स म्हणजे खंयचोच कोणाचोच पॉलिटिकल प्रेशर न दवरता पुलीस डिपार्टमेंट आपलें काम सिन्सियरली करताले. 19 सप्टेंबराचेर परत आनीक 2 एक्यूजचे आनी नांवां येतालीं तांकांय अरेस्ट केली आनी त्यानंतर मागीर वेगवेगळ्या हातूंतल्यान तांच्यांनी जे जे सांगलें ते इन्व्हेस्टिगेशन त्या माध्यमांतल्यान करत गेले आनी ज्या वेळाचेर तांचो स्टेटमेंट घेवप जालो, कारण सुरवातीक 2-3दा प्रयत्न केलो पुलीस डिपार्टमेंट पण तांच्यांनी तो स्टेटमेंट दिवना अनफीट आनी ज्या वेळाचेर ठरलें की इज मेडिकली फीट अशा वेळाचेर तांचो स्टेटमेंट जो आसा तो रजिस्टरूय घेतलोय, त्याची व्हिडिओग्राफी केली आसतली आनी ह्या हातूंतल्यान स्टेटमेंटाचेर तांच्यांनी एक वेगळ्या पद्दतीचे त्या वेळाचेर, कारण ते म्हणटा की तो स्टेटमेंट भायर गेलो. आता स्टेटमेंट कितें भायर गेलो तो तांकांच खबर आसतली, पण त्या हातूंतल्यान तांच्यांनी मागीर आनी एक सांगलें की एडिशन ऑफ SC/ST एक्ट ट्रान्सफर हो जेन्ना तांच्यांनी आनी एक हें सांगलें त्या वेळाचेर ही केस जी आसा ती सुदेश नायक हांचे कडेन सुपूर्द केल्ली हँडेड ओव्हर टू SDOP DYSP सुदेश नायक आनी अजूनही कांय जे एक्यूज आसात ते अजूनही त्यांची बेल जावना, कांय भितर आसात आनी त्या वेळार एकूण जर पळयलें आसत जाल्यार माननीय मुख्यमंत्री होम मिनिस्टर आसून सुद्दां तांच्यांनी फ्रीलान्स पूर्णपणे ज्या हातूंतल्यान ती केस वचूं जाय त्या पद्दतीन हांव डिटेल वतालें, तुमी सगळ्या प्रेसाक पूर्ण खबर आसा, तेची सॅक्शनय वाचना नांवांय वाचना, पण तुमकां पूर्ण खबर आसा की कशा पद्दतीचें इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा. मध्यंतरीच्या हातूंतल्यान हांवें पळयतालो की सदरीत एक्च्युअल फॅक्ट आसा ते सदरीत हाडपाचो सदरीत प्रयत्न करप आनी त्यामुळे दिसाक सकाळी एक आनी सांजे दुसरें उलोवप इज अ बेजलेस स्टेटमेंट आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की ह्या हातूंतल्यान सगळे ज्या तरेन ही ओवरऑल स्टोरी जर पळयली आसत क्रमवार म्हणजे 18 तारीख जे दीस हो इन्सिडंट जालो 18 तारीख तो त्यानंतर काल पर्यंत म्हणजे 23 दीस हो वेगवेगळ्या स्टेटमेंट वेगवेगळे इन्सिडंट हे सगळे जायत गेले आनी हे करता आसतना पूर्णपणे एज अ सिटीजन ऑफ गोवा म्हणून ताका पूर्णपणे प्रोटेक्शन, कारण त्याची व्यवस्थितपणे ट्रिटमेंट गोवा मेडिकल कॉलेजा भितर आनी कसलोच पॉलिटिकल इंटरफिरन्स न करता हे सगळें केल्लें आसा. आनी सडनली काल भायर सरतकच म्हणजे हांव व्हिडिओ जर पळयलो आसत ज्या दीस ताका मारला ते दिसचो स्टेटमेंट काल सुरवातेक भायर येतकच एक सामको संतपणान आनी अचानक मागीर वेगळेपणान म्हणजे साधारण एक ठरवून एखादी गोष्ट करतात अशा पद्धतीची साधारण ती आम्ही नाटकान पार्ट करतात तशा पद्धतीचं दिसता. म्हणजे सुरवातीक हळू करप आनी अचानक कितें तरी वेगळेपण आनी त्यामुळे म्हजो डिमांड आसा भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश म्हणून ह्या विशयाचेर पुलिसेन मेन रूट कितें आसूं शकता हातूंतल्यान तें फायंड आउट करचें आनी खरें कॉज जर आसत जे आसा ते तेंच्यांनी समोर दवरचें, कारण विदाउट कांयच नसता बेजलेसपणान एखादो स्टेटमेंट करून भारतीय जनता पार्टीचें नांव
आणि सरकाराच्या नावाने बदनाम करपाचो प्रयत्न करता आणि त्यामुळे त्याचे रूट कॉज कितें आसा ते सोदून काडचे आणि त्याने कारण एक सकाळी सांजचो दुसरो स्टेटमेंट, पुलिसेक एक स्टेटमेंट, मारतकच तिसरो स्टेटमेंट, मध्यंतरी बायलेचो आनी कितें तरी स्टेटमेंट, अशा पद्दतीचें जे कितें आसा हे लोकांची हातूंतल्यान आसो करून घेवचो न्ही आणि च्या हातूंतल्यान पुलीस डिपार्टमेंटात पूर्णपणे कोणाच्याच प्रेशराक बळी न पडटा ज्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा तें पूर्णपणे इन्व्हेस्टिगेशन तेंच्यांनी एंड पर्यंत व्हरचें आणि हे करता आसतना ताचो रूट कॉज जो आसा कारण एकदा आसता की करता करिता बोलतोच, कारण ह्या हातूंतल्यान वेगवेगळे विशय आसतले. ह्या 24-23 दिसाच्या इन्सिडेंटान जे कितें गोष्टी आसा ते आमचे मंत्री हातूंतल्यान उलयतले, हांव तातूंत म्हणटना. पण क्रमवार जे आसा हे जर आमी पळयले आसत प्रत्येक हातूंतल्यान जाल्यार म्हाका दिसता पुलिसांनी फ्री अँड फेअर अशें इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा आनी ताका लागून जो स्टेटमेंट तांच्यांनी काल आमचे मुख्यमंत्री आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे रोहन बापखोंटे हांचेर जो तांच्यांनी नांवां कोट केले त्या संदर्भातले रूट कॉज जे आसा कितें आसा तातूंतल्यान ते पुलिसांनी काडचे आनी त्यांनी अशा बेजबाबदारपणान बेजलेस स्टेटमेंट करचे न्ही अशें हांव सांगता.